जेन्ना हें आमी संमेलन गेले वर्साक जानेवारी 6, 2025 करचें आसलें, पूण वाटेर आमचे एकवटाचेर सपनाचेर एके भाशेन आडकोळीचे कांटे घातले आनी दुर्गा उबी केली. तेन्ना हांव दुसऱ्या पंगडाचो अध्यक्ष कसो वावरतालो आनी हें सपन जेन्ना म्हाका हो एकवट घडोवंक मेळो ना, दुसऱ्याक म्हाका म्हणून सांगताले हो नाका तेका पळय नाका, हें म्हजें हितून बसना. कित्याक हांव कोंकणी चलयता जाल्यार सगळ्यांक येवन मुखार वयची गरज आसा आनी हें चिंतून हांवें म्हजें रेजिग्नेशन दिलें. मायकल बाब प्रेशियस आमचो सेक्रेटरी ताणें रेजिग्नेशन दिलें आनी ग्लोबल रोमी लिपियान ही संस्था आमी घडोवन हाडली. हें सपन, हें आयच्या दिसाचें सपन मुखार आनीक आयज म्हाका खोशी भोगता. हें आमचें पयलें इतिहासीक पावल एकवटाचें. एकाच धपक्यान कांय जावचें ना, एकाच फारार फातर फुटना, बट डजंट मीन द फर्स्ट स्ट्रोक वॉज युजलेस. माधव शानबागान पयलें संमेलन परिशद घडलेलें 1939 वर्सा. ताका 40 वर्सां उपरांत वन लँग्वेज वन स्क्रिप्ट पॉलिसी साहित्य अकादेमीन मांडून घेतली. आतां आमकां पळोवया, हें आमचें पयलें संमेलन. संमेलनाक घडोवन हाडचें पडटलें. हो आमचो मनाच्या सोयऱ्या अभियानात मानेस्तांक देव बरें. प्याले उटींत ते दवरचे आसात. तर ह्या फुडल्या खिणाक फुलांची बाग ह्या पुस्तकाचें लोकर्पण मुखेल सोयरी मानेस्त वलंका आलेमांव हिच्या शुभ हाताक. आणि माचयेर आसलेली आमची श्रीमती वलंक कोंकणी आवयचे बेगेन म्हणजे पावर पॉयंट आसलेले इंग्लीश भाशेन म्हाका सकयल येयल्यार मातशें बरें जायत आसलें टू फॉलो दॅट, बिकॉज आय कांट सी. म्हाका हांगासान कांय दिसना म्हणटूच हांव सकयल गेल्यार म्हाका मायक दिवची. कोंकणी टू अ स्क्रिप्ट. आर थिंकिंग इज स्क्रिप्टो सेंट्रीक about Konkani. Tao Romits Tokon Nagrids Nagrizing Konkani. Konkani cannot be Nagrized alone. There are 5 scripts, now 6 scripts. Tom Talo म्हणजे आत कातोता काय एक स्क्रिप्ट भायर मारली जाल्यार. So, you know, the scriptocentric thinking. तिच्याच शुभ हातांतल्यान ग्लोबल रोमी लिपी अभियानाचे अध्यक्ष मानेस कॅनडी बाब आफोन्सो आनी सेक्रेटार मानेस मायकल बाब प्रेशियस हांच्या ताब्यान ती बावटो ती करतली. आयच्यान हो बावटो आमी तुमकां माय मोगाचो येवकार. आज आमी सगळीं गोवा स्टेटहूड डे हो सेलिब्रेट करतात. आज बसून आसलेले सगळे मानेस्त सोयरे, बाब लुईस एस पिंटो प्रेसिडेंट मान सम्मान मँगलोर, तेच भाशेन डॉक्टर फादर विक्टर फेराव फिलॉसॉफर विकार, ताणें एक बरें भाशण दिलें विथ ह्युमर एंड एवरीथींग. तेच भाशेन आमचो बाब विन्सी क्वॉद्रस, जाणें आपले बुकाचें उद्घाटन केल्लें. हिंगा व्हडलो लोक आसा, तांकां जायती म्हायती आसा. म्हाका जी म्हायती आसा थोडी कम म्हायती जायत, पूण मोग सामको काळजाचो. ग्लोबल रोमी लिपी अभियान एंड डायरेक्टर ऑफ आर्ट एंड कल्चर कोंकणी आवयचे वेंगेंत रावया. पयले अखिल भारतीय कोंकणी साहित्य संस्कृती महासंमेलन. मानेस्तांक देव बरें. पारंपरीक पद्दतीन उक्तावणीचो दबाजो सोंपोवंक हांवें 2 उतरां उपकाराची म्हणूंक जाय. ह्या खातीर दिनवास उलयतात. म्हजे दिनवास, आमचे आपणें स्विकारून तुमी ह्या वेदीर आयली आनी आपल्या भाशणांतल्यान आमकां गिरेस्त केली. वालंकाबाई, फादर विक्टर. असं म्हणत असताना संस्कृती, आमची अस्मिताय, एकवट, शिकप आणि भविष्य सुविचारी
हांगासर भाशण आपतात. पहिले अखिल भारतीय कोंकणी साहित्य संमेलन साहित्य आणि सांस्कृतिक संमेलन घडोवन हाडलेले बद्दल ग्लोबल रोमी लिपी अभियानाक परबी दितना सगळ्याक तुमकां गोंयच्या घटक राज्याची हांव परबी भेटयतां. ह्या वेळार हांव एके भाशेक एक लिपी कितली फायद्याची कितली लुकसाणाची ह्या विशयाक धरून रोमी लिपीची बाजू घेवन हांव विचार मांडटां. आमचे मूळ धोरण देवनागरी लिपीचेर आड उलोवप ना, कित्याक कोंकणी खातीर तिचें योगदान खूब आसा. आनी आयचे 17चे संचालक करतले मंगळूर गांवचे रोयबाब कास्तेलीनो कोंकणी भाशेचो तांकां सदांच मोग आपली भास पोचुरची आनी दर एका काळजाच्या मनान ते गोड करची म्हूण ते वावरतात. तुमचे मुखार हे आमचे सगळे सागोरदारा लागीं मागता त्या वेळार सुद्दां विशयाचेर हांगा चर्चा चलयत आसा पॅनल डिस्कशन साहित्यांतल्यान कोंकणी मनशांचो एकवट. तेन्ना सकाळीच्या वेळार आमी जायते चर्चा चल्ली. पयलींच सांगता की हांव साहित्यीक न्हय, जरी वर्गांत म्हाका मदीर आसा की कोंकणी साहित्यांतल्यान चर्चा करता. एक्झॅक्टली सारकें ऑर्गनायझर्स पळय कशें आसता. सारकें मायकल बाब सारकें वदना आयकपाक. भिवपाची गरज ना मी गोंयकार जाली आमचेर लायन मारतात चले तुमगेली एका हाताक धरली हाताक धरताना ताचे बायलेर पयली राखण बायली आपल्या सुण्याक सडली तुझे नियमता जे काळजात म्हज्या रेटल्या जायो वेंकी तू कसा शेता. रूपे तुझे नियमता जे काळजात म्हज्या रेटल्या जायो वेंकी तू कसा शेता. Só do mundo mora perya, tu kapoi makala gona bukta. Kapoi lo sangon uli horra, bidar mudon bejar sani nata madoi tabarra. Kondili makabera केसचा खबर गोरा सांगता तुमका श्वेत केस कोटान घेऊन आमका फुडली मोगातीच्या संसारात दुसरे सोड जावचे नाय मोगीचो भुरग्यां कोडे एक सुखान बोलेली माय भुरग्यांक वयर काडून वावुरता सोडून आपले हाताली माय देवाचे दुसरे वृत्ती जावन आसा आमची माय देवाचे दुसरे वृत्ती जावन आसा आमची माय
हांवें पळयलें आनी ओवरऑल हो जो एक मूड आसा आनी ह्या अधिवेशनाचो जो मूळ उद्देश आसा ताका धरून थोडे जे पॉयंट्स आसा तेच हांव मांडटलो. पेपर म्हणटच आमी एकेडमिशन आमी तिगांय जाण म्हाका दिसता आमी खंय ना खंय कॉलेजांत शिकयतात. आमचे रिसर्च पेपर आसतकूच आमकां रेफरन्स आसतात. साहित्यांतल्यान कोंकणी मनशाचो एक ओड. कोंकणी साहित्य वेगवेगळ्या साहित्य प्रकारांतल्यान आमच्या मुखार झळकता. गिरेस्त कोंकणी लोकांचे आनी गोंयचे भुये संबंदीत हें साहित्य आपली ओगळी वेगळी रुपां परगटायता. ह्या साहित्यान लिपलेलो आसा कोंकणी भास, ताचो कोंकणी लोकांचो इतिहास, तांच्यो परंपरा, तांची लोकजीण, लोकसंस्कृती, आचार विचार आनी गोंया संबंदीत आमी पळयलें जाल्यार 450 वर्सां पुर्तुगेज राज चलयलो ताचो प्रभाव ह्या साहित्यांतल्यान दिश्टी पडटा. लिपी एक साहित्य एक समाज एक लिपी एक भास एक लिपी एक समाज हें सूत्र तांणी मांडलें. पूण उडपीन जेन्ना दुसरी बसका जाली त्या बसके वेळार तांणी हें सूत्र तांणी नाकारलें. हेंय म्हत्वाचें. जर आमी तांची मिनिट्स आमी पळयल्यार आमकां तें वाचूंक मेळटा. ब्लड प्रेशर प्रेसांव तो प्रेसांव हां हे देवान हुंच नोसांव आनी हुंच तोगले घाल न्हू कोण जाणा. शॉर्ट फॉर्म करून त्या बीपी म्हणायलो. बीपी म्हळ्यार बॅक दो पिंटो. म्युझिक बंद करा आनी तो वसाय सगळी. भुरगीं आमची स्वप्नांत देखून नासतात. पळयात तांकां.
विश्वासाच्या प्रायर ल्हानपण जाता काबार विश्व फुलताना वटार ओजें पडटा पाटीर विश्वासाच्या प्रायर ल्हानपण जाता काबार विश्व फुलताना वटार ओजें पडटा पाटीर तवड मतींत तर चिंतना तर स्वप्ना ताका जालें शिगना कोणती कसार प्रायर ल्हानपण जाता काबार विश्व फुलताना वटार